बाबू कवळेकर डेप्युटी चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा आणे कितें प्रचार केलो पळय तो एक प्रचार तेणे केलो आणि या प्रचारातल्यान अशें सिद्ध जाता की गोंयांत जॉब गेट स्कॅम चल्लेलो आसा. आपल्याच्या समर्थका कडेन वो सपोर्टरां कडेन उलयता आसतना ताणें म्हटलें दुसऱ्या आमदारां भाशेन आपूण जॉब दिवपाक पयशे घेयना म्हणून. ताणें म्हणटा आसतना म्हटलें दुसऱ्या आमदारा भाशेन आपूण घेयना. हातूंत सिद्ध तो कोत्ता की दुसरे आमदार जॉब दिवपाक पयशे घेता. तर खंयचे आमदार पयशे घेता हें ताणें स्पश्ट करूंक जाय आसलें. सीएम घेता वो आनी खंयचे आमदार घेता हें ताणें स्पश्ट करूंक ना. तो हाणें हें ताणें स्पश्ट करूंक जाय आसलें. जुनाचे आमच्या माननीय चीफ मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केल्लो आपल्याच्या नांवान लोक डिपार्टमेंटांनी जॉब दिवपाक पयशे घेता म्हणून. तर हे खंयसर तरी कनेक्टींग स्टेटमेंट आसा म्हणटकच हितूंतल्यान ही पार्टी जी आयज गोंयांत सरकार चलयता ती एक भ्रश्टाचारी जनता पार्टी म्हूण सिद्ध जाता. आमी हायकोर्टान वयचे ना. आमी हायकोर्टाक एक सुवो मोठो कॉग्निझन्स घेवचे म्हूण एपील करता, पब्लीक एपील. हातून एक कॉग्निझन्स घेवपाचो एक अर्जंट नीड आसा. कित्याक जेन्ना गव्हर्मेंट म्हणटा एके वाटेन की आपूण 10,000 नोकऱ्यो भोगतलो जाल्यार 10,000 नोकऱ्यो ह्यो सगळ्यो विक्रेक आसा कितें हो एक प्रश्न उत्पन्न जाता. गव्हर्मेंटान एक गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन एक अपॉयंट केल्लें पूण हें स्टाफ सिलेक्शन कमिशन कोनशाक मारून आतां हे सगळे पळय डिपार्टमेंट वायज पळय पोस्ट भोगता. हाचेर सारकें आनी कितें जाता, सुटावे जाता की हे ताकाच लागून हे सायडीक मारलां आनी हे फकत आपल्याचो मेनू आहा पळय ह्या पोस्टाक अमके ह्या पोस्टाक अमके हें एका चालीक लावपाक हेंच केलेलें आसा म्हणून. तर हाचेर प्रत्येक युथान हे मतीन दवरपाक जाय